मोगाळ आयकुप्यानो, पवित्र पुस्तक बायबल हें देवाचें उतर आयज आमकां सांगता. प्रकाशणेच्या पयल्या आविसरांत आनी 3रे वळीन अशें बरयलां की हीं बाकितां वाचतात आनी तीं आयकतात आनी तातूंत बरयल्लें आसा तें पाळटात तीं सुभागी, कित्याक काळ लागीं पावला. ह्या एकेच वळीन आमकां 3 गजाली मेळटात. पयली गजाल ती ही, पवित्र पुस्तक बायबल आमी वाचूंक जाय. दुसरी गजाल ती आमी आयकूंक जाय. आनी तिसरी गजाल ती एकदम म्हत्वाची जावन आसा, ती म्हटल्यार आमी तें पाळूंक जाय. तर आतां आमी पयली गजाल पळोवया. देवाचें उतर आमी वाचूंक जाय. म्हाका तुमकां इतलेंच सांगून दिसता तें हें, आयज आमी वर्तमानपत्राचेर वाचतात व ताचेर कितें आयलां तें पळयतात की आमच्या राज्यांत कोण म्हणटा 100% लोक शिकलेलो आसा, पूण ही गजाल सारकी न्हय. कारण आयज कितलेशेच लोक तांकां वाचूंक कळना तसले आसात, तांकां बरोवंक कळना तसले आसात. आनी आमची कोंकणी भास तर खूब थोड्या लोकांक वाचूंक येता. कारण पयलीं ती कोण शिकनासलो, तर इश्टानो आयज ह्या गोंयच्या जमनीचेर आनी कोंकणी उलयतात आनी जांकां ती समजता त्या लोकांचेर देवान व्हड काकूत आनी दया केल्ली आसा. कारण आजुनूय पवित्र पुस्तक बायबल हाजो पोरणो करार कोंकणी भाशेंत नासल्या कारणान आमच्या भाव भयणांक कोंकणी वाचूंक मेळना, कारण तांकां आनीक दुसरी भास समजना. त्याच पासत ही कोंकणींतल्यान कार्यावळ आमी सुरू केल्या की कोणूच देवाचें उतर नको जावचो न्हय, तर सगल्यांक सत समजून येवचें. देवाचो खरो आनंद तांकां फावो जावचो, देवाचें तारण तांकां मेळचें आनी जो कोण तारण जोडटलो ताका सासणाचें जिवीत मेळचें. तर जेन्ना जो मनीस वाचूंक नको तो कसो देवाचें उतर वाचतलो? पवित्र पुस्तक तर सांगता आमी देवाचें उतर वाचूंक जाय. मोगाळ आयकुप्यानो, देवाचें उतर सत जावन आसा. तातूंत केन्नाच बदल जावचो ना. औरंबाक सावन तें आसा. ताजो नाश करूंक जायते जाणांनी चिंतलें, पूण तें आसा तशेंच आसा. देवाचें उतर सांगता, सर्ग आनी संवसार सरतलो, पूण म्हजें उतर केन्नाच सरचें ना. आनी हें उतर आयज संवसाराच्या सगल्या मनशाच्या कानाचेर पडूंक जाय. त्याच पासत तें सगल्या भाशेंतल्यान भाशांतर केल्लें आसा. आनी आयज आमी चड भागी जावन आसात देवाचे नदरे मुखार. कांय लोक आशेतात हें सत तांकां उतकें जावचें म्हूण. तांकां वाचूंक येना आनी सांगतलोय म्हटल्यार कोण ना. असली परिस्थिती आमची आयज ना. आमकां जर तें वाचूंक येना तर देवान आमकां आयकूंक कान दिल्ले आसा आनी आमी तें आयकूंक जाता. मोगा इश्टा, हो जावन आसा दोने जेजूचो कायदो. कायदोच न्हय तर एक व्हड आज्ञा. कारण जो कोण तें आयकता तांकां देवान भागी म्हटल्यात. आनी खरेंच आयज तूं आनी हांव जावन आसात देवा मुखार व्हड भागी, कारण ताणें ताचें उतर आमकां आयकूंक दिलां. खरेंच जे कोण ताचें उतर आयकूंकूय नको आनी वाचूंकूय नको, ताजी परिस्थिती कशी जातली? मोगा इश्टानो, आयज आमी शिकल्यात, आमकां जाणवय आसा. देवाचें उतर आमच्या घरांत आसा. देवाचें उतर ताणें आमच्या हातांत घातलां. आमी तें काडून एके कडेक दवरलेलें आसा. मोगा इश्टा, तुवें पवित्र पुस्तक खंय दवरलां हें तूं सोदून पळय. तें कपाटांत दवरलां काय आनी खंय दवरलां? जाल्यार ह्याच वेळार तें भायर काड. तातूंत कितें बरयल्लें आसा हें सोदून पळय. आनी आयज देव तुज्या लागीं त्या उतरा उदेशी उलोवंक पळयता. तुवें तें केन्नाच वाचूंक ना. तुका तें खबरूच ना तें पवित्र पुस्तक आसा म्हूण. खरेंच जें कोणें हाडून दवरलां तेंय तुका खबर ना. मोगा इश्टा, आयज तुवें जर तें पवित्र पुस्तक काडून वाचलें जाल्यार देवाचो आशिर्वाद तुका फावो जातलो. खरेंच जेन्ना देवाचें उतर वाचप म्हटल्यार तें व्हड भाग. कारण जायत्या जाणांनी तें वाचूंक पळयलें पूण तांकां वाचूंक तें मेळोंक ना. आनी असो जायतो लोक ह्या संवसाराक अंतरलो. तांकां कांय भाग फावो जाले ना. पूण आयज तूं शिकला. तुज्या घरांत तें आसुनूय तूं ताजी बेपरवा करता. तुका ताजें कांयच पडून वचूंक ना. मोगा इश्टा, खरेंच आयज तुजें तारण जावंक जाय
जाल्यार देवाचो मोग तूं घे. देवाशी तूं यो. देव तुका केन्नाच सोडचो ना. देवाचें उतर वाचूंक सुरवात कर. जर तूं अशें म्हणटा, म्हाका वाचूंक येना, हांव देवाचें उतर कशें वाचूं? देवाचें उतर म्हाका कोण शिकयतलो? म्हाका तातूंत आसा तें कोण दाखयतलो? तर इश्टा, ह्या वेळार ही सदांच कार्यावळ तूं आयक. देवाचें उतर तुका देवूच शिकयतलो. हें देवाचें उतर आमी तुमकां कळीत करता. खरेंच तुमकां वाचूंक येना त्या पासत आमी हें तुमकां दाखोळ करता. खरें, जर तूं आनी तुजो घोराबो सदांच हें देवाचें उतर जर आयकूंक एकठांय जमलीं, जाल्यार देवाचो आशिर्वाद हो तुमकां फावो जातलोच हो म्हजो विश्वास जावन आसा. खरेंच त्या पासत हांवूय हें देवाचें उतर सदांच पयलीं आयकतालों आनी देवान म्हजेरूय व्हड काकूत केल्ली आसा. जी काकूत देवान म्हजेर केली तीच आयज तुमचेरूय जावंक शकता. देवान जी म्हाका बेसांवां दिलीं तींच बेसांवां तुमकांय मेळूंक शकता. मोगा इश्टा, ही बरी संदी तूं वगडावं नाका. देव तुका आदार दितलो. तर परत आमी वचुया. प्रकाशिनीचो पयलो आविस्सर आनी तिसरी ओळ वाचुया. मोगा इश्टानो, तुजेशी आसलेलें पवित्र पुस्तक तूं उगडें कर आनी तूं सोदून पळय तातूंत कितें बरयलां. हीं बाकितां वाचतात आनी तीं आयकतात आनी तातूंत बरयल्लें आसा तें पाळटात तीं सुभागी, कित्याक काळ लागीं पावला. देवाचें उतर वाचतात तेन्ना म्हत्वाची गजाल आमी उगडास धरूंक जाय. ती म्हटल्यार वाचूंक सुरवात करचे आदीं मागणें करूंक जाय. दुसरी गजाल, तें वाचतात तेन्ना आमी दिमयेचेर रावन वाचूंक जाय. कांय लोक ते बसून वाचतात तर कांय लोक न्हिदोन वाचतात. मोगा इश्टानो, हें न्हिदोन वाचपाचें पुस्तक न्हय वो बसून वाचपाचें पुस्तक न्हय, तर तें देवाचें उतर जावन आसा. तें आमी दिमेचेर रावन वाचूंक जाय, कारण तें पवित्र देवान आपल्या ओतम्या उद्देशीं बरयल्लें आसा. आनी आयज जर हें उतर आमी कशेंय कशें वाचलें जाल्यार देवाचीं बेसांवां आमकां कशीं फावो जातलीं. मोगा इश्टानो, खरेंच देवाचें उतर जायते फावटी तूं म्हणटा, म्हाका सारकें वाचूंक येना. जर तुका वाचूंक येना जाल्यार कांय नजो. तुका वाचूंक येना त्या पासतूच ही कार्यावळ आमी सुरू केल्या. तुका आयकूंक तें दिलां आनी तुका आयकूंक तर बरे कान आसात. जायते जाणांक कानूय ना आनी वाचूंक ते शिकलोलेय ना, पूण तांची गोत कशी जातली? मोगा इश्टा, तुका कानूय आसा आनी तुका वाचूंकूय येता जाल्यार तुवें दोनी गजाली करूंक जाय. तुवें वाचूंकूय जाय आनी आयकूंकूय जाय. आनी जें कितें तुवें वाचलां आनी जें कितें तुवें आयकलां तें पाळूंक जाय. पाळप ही एक जावन आसा म्हत्वाची गजाल. वाचलेंच म्हणून जायना वो आयकलेंच म्हणून जायना. तें पाळूंक जाय. आनी जेन्ना जो कोण पाळटा तेका देवाचीं बेसांवां भरपूर मेळटा. हो अनुभव हांवेनूय घेतला. खरेंच देवाच्या उतरांत कांयच फोट ना. जें कितें बरयलां तें सगलें सत आसा. कारण देवाचें उतर आमकां केन्नाच फोट सांगचें ना. कारण तें फोटकिऱ्यान बरोवंक ना, तें देवान बरयल्लें आसा. आनी देव फोटकिरो न्हय, कारण सैतान जावन आसा फोटकिरो. तो मुळाक सावन जावन आसा फोटकिरो. आनी हें ताजें उतर न्हय, हें देवाचें उतर जावन आसा. आनी देव तर आमचो बाप जावन आसा. बाप आपल्या भुरग्यांक केन्नाच वायट शिकयना, सगलें सत शिकयता. आनी देवाचें उतर आमकां सत शिकयता. आमी कशें रावूंक जाय, आमी कशें चलोंक जाय आनी कशें आमचें वागप आसूंक जाय, हें सगलें आमकां देवाच्या उतरांत दिश्टी पडटा. जशें आमी आरशांत पळयता, आमचें भायलें जिवीत निटायेचेर घालता, पूण आमी भितरल्या जिविताचेर नदरूच दिनात. पूण जर आमी भितरल्या जिविताचेर नदर दिवंक जाय जाल्यार पवित्र पुस्तकाचो आमी उपयोग करूंक जाय. पवित्र पुस्तका शिवाय आमकां आमचें भितरलें जिवीत केन्नाच दिश्टी पडचें ना. आमी काळखान आसलेल्या भशेनूच आसतले. जायते जाण आपणाक जाय म्हूण बरें जावंक पळयतात. आमी बरीं कामां केलीं म्हूण आमी बरें जावंक शकनात. आमी बरें जर जातले जाल्यार देवाचें उतर वाचूंक जाय, तें आयकूंक जाय आनी पाळूंक जाय. हातूंतली खंयची एक गजाल जर आमच्या जिवितांत ना जाल्यार आमी पूर्ण जावंक शकचे ना. पूण देवान आमकां कांय गजाली सांगल्यो आसा. जाका वाचूंक येना ताणें आयकुचें, जाका आयकूंक येना ताणें कितें करचें. पूण तांच्याय पासत देवान दुसरी येवजण केली आनी
तांचेय पासत दुसरे तरेचें पवित्र पुस्तक आयज संवसारांत आयिल्लें आसा. ताणें तें सांसपोवन वाचूंक जाता. मोगा इश्टानो, खरेंच देवाची केदी व्हड काकूट. जर ही काकूट आयज देवान आमची करूंक नासली जाल्यार आमचो आयज ह्या संवसारांत नाश जावन वचपाचो. इतलें आमचें वायट मेळ्ळें पातकें जिवीत. पूण इश्टानो, आयज तुजें जिवीत कशें आसा? तूं खंय आसा? संवसाराचे खंयचे वाटेन तूं आसा? तुजीं कसलीं कर्तुबां तूं करता? खंय तूं वेता? आयज तुका शांती आसा? तुका कांयच उणें ना? खरेंच तूं म्हणटा, हांव ग्रेस, म्हाका कांयच उणें ना. पूण आयज देवाचें उतर तुज्या लागीं ना. जाच्या लागीं क्रिस्त ना तो दळडिरो जावन आसा. ताका कांयच ना. तो गरीब जावन आसा. ताजे लागीं मोलादीक वस्त ना. खरेंच ह्या संवसाराच्यो मोलाच्यो वस्तो जर तुजे कडेन जायत्यो आसत, पूण दुनिया जेजू क्रिस्ताची मोलाची वस्त तुज्या लागीं ना, आनी ती जावन आसा देवाचें उतर. पूण देवाचें उतर पाळूंक मनशाक बरें लागना, कारण तें ताका चड आगड लागता, कारण ताजी कर्तुबां वायट जावन आसा. खरेंच प्रमाणीक मनशाक देवाच्या उतरा प्रमाणे चलोंक कठीण न्हय, पण पातकी मनशाक देवाच्या उतरा प्रमाणे चलोंक बरेंच कठीण लागता, कारण ताजीं कर्तुबां सगळीं वायट आसता. देवाचें उतर ताका कोडू लागता. देवाच्या उतरान अजिबात गोडसाण ताका मेळना, आनी त्या पासत देवाच्या उतरा पासून तो पयस रावता. मोगा इश्टा, आयज तूं खंय आसा? देवाचें उतर तुवें केन्ना वाचलां? आनी वाचलां जाल्यार देवान तुजे कडेन त्या उतरा उद्देशीं उलयलां काय सगळी कोडसाणूच तुका दिसल्या? देवाचें उतर कोडू न्हय. देवाचें उतर मोवा परस गोड. खरेंच आमच्या पुर्वजां कडेन देव उलयलो आनी आयज तो आमचे कडेन उलयता. हें फकत ताच्या उतरा उद्देशीं उलयता. देव खूद स्वर्गावेल्यान सकयल येवंक ना, पूण ताच्या उतरा उद्देशीं आनी पवित्र आत्म्या उद्देशीं आयज तो तुका आनी म्हाका उलो मारता. आयज आमी देवाचें उतर वाचूंक जाय. देवाचें उतर पाळूंक जाय. आयज तूं देवाचें उतर कितलें पाळटा? नव्या कोरांतूय आमकां एक अशें उदाहरण मेळटा की आनानियास आनी साफिरा हांची गजाल. आनानियास आनी साफिरा तर भावार्थींच जावन आसलीं. देवाची भिरांतीं बाळगितालीं, पूण एकदां ल्हानशे चुकी उद्देशींच तांकां मरण आयलें. खरेंच जी ग्रेसकाय तांची आसली ती तांचीच उरतली आसली, पूण तांणी देवाशी चूक केली. ताणें फोट मारली, घोवानूय फोट मारली आनी बायलेनूय फोट मारली, आनी ह्या उद्देशीं तांच्या जिवितांत मरण आयलें. मोगा इश्टानो, आयज दिसाक आमी कितले फावटी फोट मारतात? आमच्या जिवितांत आमी कोणा कडेन कशें उलयतात हें आयज तुवें निवाळून पळयलां काय तूं आजुनूय फोट मारीत आसा? जर तूं फोट मारता जाल्यार मरण तुज्या जिवितांत येवंक शकता. पूण आयज जेजू क्रिस्त व्हडली तुजी काकूट करता. तुजेर जरी मरण आयलें ना जाल्यार एक दीस तुका ताच्या मुखार उबो रावचो पडटलो. पूण हें मरण कुडीचेंच न्हय तर आत्म्याचें जावन आसा. पूण आनानियास आनी साफिरा हाणें चूक केली आनी तांचें आत्म्याचें मरण तांकां फावो जालें. मोगा इश्टानो, आयज देव तुजी आनी म्हजी काकूट करता. आमच्या चुकी पासत आयज आमचेर मरण येवंक ना. नाजाल्यार आतांच ह्याच वेळार आमचेर मरण येवपाचें. इतल्यो आमच्यो व्हड चुकी आसात. सगल्यो आमच्यो चुकी तश्योच गुंतून दवरलेल्यो जाल्यार आयज आमी ह्या संवसारांत उरचे नासले. मोगा इश्टानो, खरेंच देवाचें उतर आमी वाचतात, देवाचें उतर आमी आयकतात, पूण तें आमी पाळिनात. आनी जर अशें आमी केलें तर आमच्या जिवितांत कितें बरेंपण आसा? देवाचें उतर वाचलेंच म्हूण आमी स्वर्गार पावचे ना, आनी तें आयकलें म्हूण आमी स्वर्गार पावचे ना, तर आमी तें पाळूंक जाय. तातूंत जें कितें बरयलां ती एक एक घडणी आमच्या काळजांत दवरूंक जाय. त्या प्रमाणे आमी चलोंक जाय. त्या प्रमाणे आमचें वागप आसूंक जाय. त्या प्रमाणे आमचें उलोवप आसूंक जाय. आमच्यो सगल्यो कोडण्यो देवाक मानता तसल्यो आसूंक जाय. जर आमची एक चूक आड आयली जाल्यार स्वर्गाची दारां आमकां बंद जातलीं. मोगा इश्टा, तुज्या फाटल्या जिविताचेर तूं नदर लाय. फाटल्या जिवितांत तूं कसो आसलो? तुवें तुजें जिवीत कशें सारलें? तूं खंय भोंवतालो? तूं खंय आसलो? आनी तातूंतलो देवान तुका कसो भायर काडलो हाजेरूय तूं नदर लाय. काय आजुनूय तूं पातकानूच जियेता हाजेरूय तूं नदर लाय. पातकान जियशी जाल्यार मरण तुका आसाच, आनी हें मरण कुडीचें न्हय.
कुडीचें मरण तर सगल्यांकूच आसा, पूण हें मरण जावन आसा आत्म्याचें मरण. आनी हें आत्म्याचें मरण कोणाकूच फावो जावचें न्हय म्हूण देवान व्हड काकूत केली. ताणें आपल्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. ताजो पूत ह्या संवसारांत आयलो, जो जेजू क्रिस्त जावन आसलो. आनी ह्या उद्देशी मनशाक थारोवन फावो जालें. आनी आयज दोनी तुका थारोवन दिवंक सोदता. मोगा इश्टा, खरेंच तुजें जिवीत खंय आसा हें तूं पळय. आयज तुज्या पातकाचें बोगसणें तूं माग. आयज तुका नवें जिवीत मेळटलें. आनी हें जिवीत मेळचे पासत तुवें कांयच करपाची गरज ना. तुज्या पासत सगलें दोनया जेजून केल्लें आसा. तो तुका उलो मारता, म्हज्या पुता, म्हजे दुये, तूं म्हजेशीं यो. तुजो बार चिंतना म्हजेशीं घेवन यो. तुका हांव आदार दितलों. हांव मेलोल्याक जिवीत दितां, भूक लागलेल्याक जेवण दितां, आनी तान लागलेल्याक उदक दितां. जे म्हजे कडल्यान पियेतात ते केन्नाच मरचे नात. तांकां सासणीक जेवण मेळटलें, उदक मेळटलें आनी जिवीतूय मेळटलें. कारण हांव जिवंत देवाचो पूत जावन आसा. खरेंच हांव जिवंत देवाचो पूतच न्हय, तर देव जावन आसा, अशें दोनी जेजू क्रिस्त म्हणटा. खरेंच मोगा इश्टा, तुजीं पातकां लाके सारकीं तांबडी आसलीं जाल्यार हांव तीं बर्फा सारकीं धवी करतलों, अशें दोनी जेजू क्रिस्त म्हणटा. आयज तूं ताजेशीं यो. तो तुका आदार दितलो. तुजी सगलीं बार चिंतना ताजेर तूं घाल. तुका कांयच करपाची गरज ना. तुजें पातकाचें फारीकपण दोनया जेजून दिल्लें आसा. आनी आयज ह्या वेळार तो तुका आपयता आनी तुज्या सांगाता रावूंक पळयता. मोगा इश्टा, सगल्यो फोटी मारपाच्यो सोडून दी. देवाचें उतर पाळूंक लाग. खरेंच देवाचें उतर जर तुवें केन्ना वाचूंक ना आनी तें आयकूंक ना आनी पाळूंक ना जाल्यार आयज पासून तुज्या जिवितांत एक नवी सुरवात तूं कर. खरेंच देवाचे खरे आशिर्वाद जे केन्नाच तुवें आयकूंक ना, तुज्या दोळ्यांनी पळोवंक ना आनी तूं केन्नाच तुवें समजूंक शकचो ना, इतले तुज्या पासत ताणें करून दवरलेले आसा. मोगा इश्टा, ह्या वेळार तूं कितें म्हणटा? तूं पयस रावता? नाका. आयज ह्या वेळार तुका देव उलो मारता आनी म्हणटा, हिंगा यो, म्हजेशीं यो. तुजे सगल्यो वायट चुक्यो, गुन्यांव म्हजेशीं घेवन यो. हांव म्हज्या रोगतान तुका धुयतां. हांव नितळ करतां. मोगा इश्टानो, आनानियास आनी साफिरा तर देवाचें उतर आयकतालीं आनी वाचतालीं जायत, पूण तांच्यांनी ल्हानशे चुकी उद्देशीं देवाचें उतर पाळूंक ना. कारण देवान म्हटलें, फोट मारिनाका. पूण ही फोट तांच्या जिवितांत आयली आनी हे ल्हानशे फोटी उद्देशीं तांच्या जिवितांत मरण आयलें. कित्याक तांच्यांनी फोट मारूंक जाय आसली? जी गिरेस्तकाय आसली ती तांचे कडेनूच उरतली आसली. ती कोणाकूच नाका आसली. पूण पवित्र आत्म्या थंय ताणें फोट मारली आनी ह्या फोटी उद्देशीं तांच्या जिवितांत मरण आयलें. आनी हें व्हड उदाहरण आमकां आयज दाखोवड केल्लें आसा. आयज तुज्या जिवितांत ज्यो तूं फोटी मारतात त्या उद्देशीं तुका मरण आयल्यार कितें घडत? इश्टा, आयज पासून फोट मारपाचें सोडून दी. देवाचो आदार तूं घे. जेजूचो आदार तूं घे. जेजूच्या रोगताचो आदार तूं घे. आनी आयज तुका एक नवें जिवीत फावो जातलें. आनानियास आनी साफिरा हांचें उदाहरण तुज्या दोळ्या मुखार दवर. आनी तुका नव्यान जिवीत जाय जाल्यार फाटलें सगलें जिवीत तूं पयस कर आनी नवें जिवीत तूं घे. मोगा इश्टा, ह्या वेळार जर तुवें तुजीं पातकां वळखून अशें मागणें केलें जायत, खरेंच जोनया, हांव एक पातकी, म्हाका तूं बोगस. तुज्या रोगतान तूं म्हाका धुय, म्हाका नितळ कर. म्हज्या काळजान तूं यो आनी तुजें उतर वाचूंक म्हाका शिकय. तुजें उतर आयकूंक म्हाका आदार दी. तुजें उतर पाळूंक म्हाका आदार दी. खरेंच जर अशें तुवें मागणें आयज केलें जाल्यार दोनी जेजू क्रिस्त तुज्या जिवितांत उजवाड घालूंक शकता आनी तुका सगळे जाण उजवाडाचो भुरगो म्हूण वळखूंक शकता. मोगा इश्टा, ह्या उतरां वयर तुका कितें फायदो जावंक पावलो आनी तुज्या मनांत कसले प्रस्न आसात हें आमकां दाखोळ करूंक विसरूं नाका. आमकां तुज्या पासत मागूंक सुयेग दी. तर इश्टानो, ही कार्यावळ आयज आमी हांगाच सोंपोवया आनी फुडले कार्यावळींत परत मेळोया.